गोय क्रिकेट संघटनेच्या व्यवस्थापकीय समितीच्या वेंचणुकेत चेतन देसाय आणि बाळू फडके गटाचे पॅनल जैतिवंत थारले. जाल्यार रोहन गावस देसाय हांचे समर्थन आशिल्ल्या परिवर्तन गटाक हे वेंचणुकेत हार खावची पडली. गोय क्रिकेट संघटनेच्या व्यवस्थापकीय समितीच्या 6 जाग्यां खातीर एकूण 13 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणात आशिल्ले. मडगांव बड्डे वाठारांत एका घरात चलपी बेकायदेशीर ड्रग्स वेव्हाराचो फातोर्डा पुलिशेन पर्दाफाश केलो. ह्या घरांतल्यान पुलिशेन वट्ट 1.10 लाख रुपयांचो गांजा जप्त केला. तशेंच 1,05,000 आनी एअरगन पुलिशेन जप्त केला. ह्या प्रकरणांतलो मुखेल दुबावीत आरोपी तेहरान उर्फ टेरेन्स फर्नांडीस हांणी फुजो काडल्यो. पुलिशेन सोमारा सांजे धाड घाल्ली. पुलिशेन हे विशीं गुन्यांव नोंद केला. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आशिल्ल्याचे दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी सांगलें. गोंयांत ड्रग्सांचो वेपार आनी गुंडांच्यो गँग कार्यरत ना अशें स्टेटमेंट करपी पुलीस महासंचालकाचें विधान एकदम चुकीचें आसा. आयज गोंयच्या शारां सयत गांवगिऱ्या वाठारांनी लेगीत ड्रग्स पावल्यात. देखून भिवपाची गरज आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायाचें म्हणणें. तशेंच सरकारान तात्काळ पावलां उबारलीं ना जाल्यार फुडले पिळगेचें भविश्य धोक्यांत वचपाची शक्यताय आसा अशी भिरांतूय विजयान उक्तायली. गोमंतक दिसाळ्यान 2 दिसां पयलीं दिल्ल्या मंत्री रमेश तवडकर हांच्या संदर्भातल्या बातमेची दखल घेत काँग्रेस फुडारी गिरीश चोडणकरान सरकाराचेर फोग काडलो. मंत्री तवडकराक तांकां दिल्ल्या खात्यांनी दम दिसना काय दाम म्हणून गिरीश चोडणकरान प्रस्न उपरासला. तशेंच मंत्री तवडकर हांचे भुमिकेक लागून सरकारांतलो भ्रष्टाचारूय उक्ताडार आयिल्ल्याचो आरोप गिरीशान केलो. महाराष्ट्रात गेल्लो ओमकार हत्ती परतून गोंयांत पावला खंय. महाराष्ट्राच्या नेतार्डे वाठारांतल्यान हत्तीच्या कळपांतल्यान ताटातूट जावन गोंयांत पाविल्लो ओमकार हत्ती परत आपल्या मूळ सुवातेचेर गेल्ल्याचें आयकुपाक आयिल्लें. मात सोमारा रातीं परतून गोंयचे शिमे भितर सरिल्ल्याचें आयकुपाक येता. ह्या हत्तीन पेडणेच्या फकीरपाटो तोरच्या वाठारांत येवन केळीची नासधूस केली. ताका लागून सध्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. रान खात्यान बेगबेग ह्या हत्तीचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
अनमोड घाटाच्या गोंय शिमेवयल्यान अवजड वाहनांच्या येरादारीचेर बंदी घाल्ल्यान गोंय तशेंच कर्नाटक राज्यांतल्या ट्रक असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी नाराजी उक्तायल्या. मडगांव जिल्लोधिकाऱ्यान अनमोड घाट रस्त्यावयल्यान फकत 6 टायरांच्या गाडयांक सोडपाचो आदेश दिला. आमच्या गाडयांचेर घाल्ली बंदी काडची, नाजाल्यार 20 तारखेर रस्ता रोको आंदोलन करतले म्हूण ट्रक असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी शिटकावणी दिल्या. राज्यांत कांय दीस जाले पावसाचो नेट सुरू आसा. 16 ते 18 सप्टेंबर हे 3 दीस येल्लो अलर्ट आसतलो असो अदमास हवामान खात्यान जारी केला. ह्या दिसांनी नेटाचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. बेतोडा पंचायत वाठारांतल्या बोंडबाग आनी फोंडेच्या दुर्गाबाट वाठारांमदीं आशिल्ल्या शिमेचेर कोयराचो व्हडलो प्रस्न उप्रासला. प्लास्टीक पिशव्यांनी हाडून कोयर उडोवपाच्या प्रकारांनी दुपेटीन वाड जाल्या. मजगतीं कोयराच्या ह्या राशीक लागून रानटी गव्यांचो आनी भटकी सुण्यांचो वावरूय बरोच वाडला. हाचे आदीं गव्या रेड्यांच्या हल्ल्यांत एक बायल आनी भटके सुण्यांच्या हल्ल्यांत एके सांत चलयेक आपलो जीव वगडावचो पडलो. देखून बेगोबेग हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर ह्या वाठारांत सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवन लक्ष दवरपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. फातोडेच्या हाऊसिंग बोर्ड वाठारांतल्या नागरिकांनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसायाची भेट घेवन तांच्या वाठारांतले प्रस्न मांडले. अदानी कंपनीन गॅसीची पायपलायन घालतना रस्ते खणून दवरल्यात. तेच बरोबर लायटीच्या केबल्सांचे लुकसाण केल्ल्यान कांय लोकांची वीज पुरवण बंद जाल्या. तेन्ना आमदारान लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्ली. बेगोबेग रस्ते आनी वीज पुरवण सुरळीत करची असो आदेश आमदार विजय सरदेसायान संबंदीत अधिकाऱ्यांक दिलो. गोमंतक टीव्हीच्या बातमेची दखल घेत खांडेपार आनी उसगांव पंचायत क्षेत्राक जोडपी खांडेपार पुलाच्या कथड्यार बांदिल्ल्यो प्लास्टीक पोतयो काडल्यो. लोक कोयर न्हंयत उडोवन उपरांत कोयराच्यो पोतयो रेलिंगाक बांदताले. हे विशीं गोमंतक टीव्हीन बातमी उक्ताडार हाडिल्ली. ते उपरांत रोखडेच उसगांव तशेंच खांडेपार पंचायतीचे सरपंचांनी दखल घेतली.
मंगळारा जम्मू काश्मीरच्या राजौरी जिल्ह्यात जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एका बायलेक आपलो जीव वगडावचो पडलो जाल्यार 6 जाणांक दुखापत जाली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका वेगान येवपी रिक्षेन गाडयांक धपको दिल्ल्यान एके बायलेक जाग्यारूच मरण आयलें खंय, जाल्यार जखमी जाल्ल्यांचेर उपचार सुरू आसात। फुडलो तपास सुरू आसा। मंगळारा सकाळी 5 वरांचेर आग्राच्या लक्ष्मीनगरात चार्जिंगाक दवरिल्ले कडेन एका दुचाकीक अचकीत उजो लागपाची घडणूक घडली। ह्या वेळार 90 वर्सां पिरायेच्या दादल्याक मरण आयलें, जाल्यार ताच्या बायलेक दुखापत जाल्ल्यान तिका उपचारा खातीर लागसारच्या हॉस्पिटलांत भरती केल्या। शॉर्ट सर्किटाक लागून हो उजो लागिल्ल्याचें कळटा। इंदौर मध्य प्रदेशाक एअरपोर्ट रस्त्याचेर जाल्ल्या एका हिट अँड रन अपघातात 3 मरण आयलें। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण एका वेगान येवपी ट्रकान कांय गाडयांक नेटान धपको दिल्ल्यान उजो पेटलो। ह्या अपघातांत गाडयेन तशेंच दुचाकीचेर आशिल्ल्या 3 मरण आयलें, जाल्यार हेरांक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान तांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात। फुडलो तपास सुरू आसा। कोलवा मुंगूल वाठारांत फाटल्या दिसांनी जाल्ल्या गँगवॉर प्रकरणात फातोडा पुलिशेन आनीक एका दुबाविताक अटक केल्या। राजेश हेल्मा अशें अटक केल्ल्या दुबाविताचें नांव जावन आसा। तशेंच ह्या प्रकरणांतलो मुखेल दुबावीत अमोग नायकाचो अटकपूर्व जामीन अर्ज मडगांव सत्र न्यायालयान भायर आयलो। अमोग नायक हाणें अटकपूर्व जामिना खातीर अर्ज केल्लो। मुंगूल गँगवॉर प्रकरणात आतां मेरेन वट्ट 25 जाणांक अटक केल्ल्याचें कळटा। NIT आणि IIT ह्यो शिक्षणीक संस्था राज्यांची संपत्ती। पयलीं NITकूय असोच विरोध जाल्लो। आता 80% गोंयचे विद्यार्थी NIT कॅम्पसात शिक्षण घेतात। NIT जावं IIT अशा शिक्षणीक संस्थांक लोक कित्याक विरोध करतात असो प्रस्न भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी केलो। अभियंता दिसा निमतान फर्मागुडी फोंड्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयात आयोजीत केले कार्यावळी उपरांत तो उलयलो।
पालडे स्पोर्ट्स क्लबान बातोरा युनायटेड क्लबाक 6-2 गोलान हारोवन कुंबोर्डा स्पोर्ट्स क्लबान आयोजित केल्ले फुटबॉल सर्तीचे फुडले फेरयेत प्रवेश केलो. ही मॅच कुडतरेच्या सेंट अलेक्स चर्चीच्या खेळा मैदानाचेर जाली. निकान पयलो गोल करून पालडे स्पोर्ट्स क्लबाक 1-0 अशी आघाडी मेळोवन दिली. उपरांत रोयान गोल करून बातोरा युनायटेडाक 1-1 अशी बरोबरी करून दिली. कांय वेळा भितर निकान आपलो दुसरो गोल करून पालडे स्पोर्ट्स क्लबाक 2-1 अशी आघाडी मेळोवन दिली. जाल्यार फिंजेन आनी 1 गोल करून पालडे स्पोर्ट्स क्लबाची आघाडी 3-0 गोलान वाडयली. दुसऱ्या अर्धात एडमनान बातोरा युनायटेड क्लबा वतीन दुसरो गोल केलो. 40व्या मिनटाक निकान हॅट्रिक करीत पालडे स्पोर्ट्स क्लबाच्या आघाडीत 4-2 अशी भर घाली. उपरांत गॉडविनान आनीक 2 गोल करीत पालडे स्पोर्ट्स क्लबाक 6-2 गोलान जैत मेळोवन दिली. मांद्रे अल्काणी वाठारांतली पारंपरीक झरीची उदका स्रोत खात्या वतीन उदरगत करून ताचें उदक थळाव्या शेतकाऱ्यांक मेळचें हे खातीर यत्न करतले अशें आश्वासन मांद्रेचो आमदार जी तारोलकारान दिलें. मंगळारा उदका स्रोत खात्याचे अधिकाऱ्यां सयत थळाव्या पंचाक घेवन आमदारान झरीची पळोवणी केली. उपरांत आमदार उलयलो. लखनौच्या कैसर भागांत अचकीत झाड कोसळिल्ल्यान येरादारी कांय वेळा खातीर ठप्प जाली. हे झाड कोसळिल्ल्यान कांय जाणांक दुखापत जाल्ल्यान तांकां उपचारा खातीर लागसारच्या हॉस्पिटलांत भरती केली. एकल्याक मरणूय आयलें. फुडें कसलीय घडणूक जावचे पयलीं धोकादायक झाडां कातरची अशी मागणी थळावे करपाक लागल्यात. सोमारा राती हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडाक जाल्ल्या ढगफुटीक लागून जनजीवन विस्कळीत जालें. कांय कडेन पावसाळा कोसळ्ळ्यात, दुचाक्यो व्हांवून गेल्यात. हाका लागून रस्ते वाहतुकी खातीर बंद दवरल्यात. हिमाचल प्रदेशच्या मांडी जिल्ह्यात 3 मरण आयलें. कांय जाण बेपत्ता लेगीत आसात. सध्या सुरक्षा रक्षकांनी घडणूक थळार धाव घेतल्या. सोद मोहीम सुरू आसा. रातभर सेगीत पडपी पावसाक लागून देहरादूनच्या टोन्स ब्रिजा लागसार आशिल्लो रस्तो व्हांवून गेलो. इतलेंच न्हय तर ह्या उटंगाराच्या पावसाक लागून कांय कडेन पालसणां कोसळ्ळ्यांत, घरां व्हांवून गेल्यात. हाका लागून जनजीवन विस्कळीत जाला. सुरक्षा रक्षकाचो पंगड सोद घेवपाचो यत्न करतात.
सेगीत पडपी उटंगाराच्या पावसाक लागून आसामच्या गोलाघाटात हुंवारावरी स्थिती निर्माण जाल्या। फाटले 3 दीस जाले सगळे कडेन उदक साचलां। कुरुका, रुराकी, भोलागुद्री ह्या गावांतल्या लोकांक हाचो चड फटको बसला। इतलेंच न्हय तर शेतांनी पिकांचेय बी लुकसाण जाल्ल्यान शेतकार हुसक्यांत आसात। सरकारान आमकां कितेंय तरी लुकसाण भरपाय दिवची म्हणून मागणी जावपाक लागल्या। भारतांत अंदू सुमार 45,000 डेंग्यूचे दुयेंती नोंद जाल्यात। भलायकी मंत्रालयाच्या अहवाला प्रमाण 31 ऑगस्ट मेरेन 49,573 केसी नोंद जावन 42 जाणांक डेंग्यूच्या दुयेंसान मरण आयलां। दिल्लीत डेंग्यूचे 964 दुयेंती, उत्तर प्रदेशात 1,646 जाल्यार हरियाणाक 298 केसी नोंद जाल्यात। डेंग्यूचे दुयेंस एडेस हे जळार चाबल्यार जाता, तशेंच थंडी जोर ही डेंग्यूची मुखेल लक्षणां। कोणाकूय जर अशी लक्षणां दिसून येत जाल्यार रोखडेंच दोतोराक कळीत करचें अशें आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात। भारतात कॅन्सर आणि काळजाच्या दुयेंसाक लागून मरण येवपाच्या प्रमाणात वाड जाल्या। दादले आणि बायलां दोगांय मदीं हें दुयेंस सांपडटा, पूण दादल्यां परस बायलांक काळजाच्या दुयेंसान मरण येवपाचो आंकडो वाडला। खासा करून डायबिटीस आशिल्ल्यांक काळजाचें दुयेंस आसा हें सट्ट करून जाणवना। त्या खातीर वेळार भलायकेचो चॅकअप करप गरजेचें अशें दोतोर सांगपाक लागल्यात। हालींसराक काळजाचें दुयेंस जावपाचें प्रमाण वाडल्यात। हें दुयेंस चड करून 40 वर्सां पिराये सकयल आशिल्ल्या मदीं दिसून येता। खरें म्हळ्यार सोरो पिवप, सिगार ओडप तशेंच भलायके खातीर हानिकारक आशिल्लें खाण खाल्यार हें दुयेंस जाता। पूण दोतोरांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण दांत साफ दवरप लेगीत तितलेंच म्हत्वाचें। वेळार दांत घासून तोंड साफ दवरचें, कितेंय खाले उपरांत रोखडेच दांत ब्रश करिना आनी तोंड साफ दवरना जाल्यार ताचो संपर्क काळजाच्या दुयेंसाक लागपाक शकता। संवसारभर गोडेमूत दुयेंतींचो आंकडो वाडत आसा, पूण कांय लोक आपल्या दुयेंसा काळखांत उरतात। 2023 ह्या वर्सा गोडेमूत आशिल्ल्या सुमार 44% दुयेंतींक आपल्याक गोडेमूत आशिल्ल्याचें खबर नाशिल्लें असो संशोधकांनी अदमास काडला। सेगीत ताण लागप, भूक वाडप, दोळ्यांत सारखे न दिसप ही गोडेमुताची मुखेल लक्षणां। ह्या लक्षणां उपरांत सुरवातेकूच चांचणी केल्यार बरी अशें दोतोरांचें म्हणणें। हाचेर दुर्लक्ष केल्यार जिवाक धोक्याचें थारू येता अशें दोतोर सांगपाक लागल्यात।